2:15 आमी आमगे मालकाचे फोन केला आमी तडी येतात म्हणून. आनी जेन्ना वारो आसूं उपरासन आसलेलो त्या वाऱ्याक धरून येतात केन्नाच तळल्यान वारो येयलो मतले ती येयली ती तायट येयली. तेजेर मातशें आमचें तें चुकामूक जाली आनी आमी मातशे भायर पावले आमगे अशें आसलेलें 1 तासान आमी ते तडी पावतात आनी तळ्ळे आमकां दोंगर लायटी सगळ्या दिसतात. 1 तासान दिसून आमकां बंद घातले आनी थंय एंकर घातलो आनी कितले डीप उदीक आहा तें पळोवपाक जे रस चडलो 25 पावना आलो. मागीर आमी थंयच नागरा रावले. वार टायट आमचे कडेन येवपा सारकें तेल आसलेलें 4 तासाक जे आमकां तेल लागता न्हू ते वाऱ्याचेच आमी चाली लागले जाल्यार 1 तास आमचें तेल सोंपतलें. अशें म्हणून आमी त्या एंकराचेर रावले आनी वारो पडटलो म्हणून सांजे 4 वारो पडलो म्हणटा आमी पोटाक कितें जाय म्हणून आमी एक आमकां बोट दिश्टी पडली. ते मंगळूर ते सायडीचे आसतले ते तांकां काय आमगे भाशा उलोवपा येना तेतून एकलो मातसो कोंकणी उलयतालो. ताका आमी सांगलें मागीर तेणें आमकां खावपाक दिलें पिवपाक दिलें सगळें दिलें. तेन्ना आमी तांकां सांगलें बाबा आमगे काणकोण जेटी आमकां काणकोण जेटीचेर वचपाक 00 हो आमकां मान दाखय म्हणून. तेणें कंपास ओपन केलो आनी 00 मारलो. 00 मारलो तेन्ना एक तडी बारीक धवी बोट दिसची पडटाली. तो म्हणटा त्या बोटीचेर सारको धरून वचत तूं जाल्यार सारको तूं आगोन पावतलो. मातसो हेवटेन तेवटेन जाल्यार तूं कारार पावतलो. तसोच येयलो. येता आमी कोलगडा पावली आगोंदच्या दारेचेर येता आसतना मागीर आमकां एक सारको फोन करपा लागलो फोनाचेर फोन तुमी खंय आहा येयात म्हणून. आमगे एक मोटराचेर आमी चलताले. एक मोटर आमगे बंद पडलेलो. एक मोटराचेर मातशें चलताले 5 मिनटी वर चलना आली. जेन्ना तडी पावली तेन्ना आमकां म्हणजे पियान पाळोळ्या पावले आमी. पाळोळ्या पिया एक बोट घेवन पाळोळ्या आसलेलो. तेन्ना तेणी एक पुलिसाक आमच्या पातीचेर चडयलो आनी पाती वयले आमचे 2 जे खल्लाशी आसले ते आपल्याचेर चडयले आनी तो धक्याचेर घेवन येयलो. The voice for Goy.